कसे दिसले तुका हिरा फार्मान? हिरा फार्म हे वेगळेच एक्सपिरियन्स हा. तुम्ही येवपाची फॅमिली घेऊन अशें हांव तुमकां सांगता. फॅमिली घेऊन खऱ्यांनी तुम्ही हांगा या. हांगा एक वेगळोच अनुभव तुमकां मेळटा. वयल्यान आमी गाडी काडटा आतां. दिसूय गेल्ली आमी. अश्मी आयंश कितें पळयता आमी. पुयान आनी मामा गे मामा गे. अरे आनी पुयान फुलान शुकोकुंडे आसता थंय पुयान. हय. हा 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 हा. ओके ओके. कितें करतलो तूं थंय? थंय शुकोकुंडीचे नाचता आनी उदीकान वयता आनी अशें अशें करता. अच्छे करता. बरें बरें. स्विमींग करता. बरें. फ्रेंड्स पळय हांव पप्पा मम्मीगेर गेल्ले घरा कडेन आनी आतां हांव तांकां घेवन येयला म्हाज्या वांगडा. मम्मी आसा. मम्मी हाय मम्मी. आनी ती म्हाजी भयण व्हडली भयण पल्लवी. हाय. आनी आमच्या वांगडा पप्पा येयला. फुडें बसला तो. यो पप्पा म्हाजो. पप्पा फुडें पळय पप्पा. फायनली हांव फार्मार पावला. आतां तुमकां पार्किंग आसा. हिरा फार्मार हांव पावले आनी हांगासर भितर पार्क आनी फायनली आमचें डेस्टिनेशन हिरा फार्माचेर आत्तां पावला. हांगासर एंट्री. हिरा फार्माचो बोर्ड. चला तर आमी फार्मार वचपाक स्टार्ट करूया. ना गे उडी पळय. ना फोन केन्ना सकाळी. एंट्री करता. आम्ही 6 जाणां आसा. एंट्री फॉर्म मध्ये सकयल रूम ते म्युझिक वाजता पळय सकयल ते आसा. कितें हिरा फार्मा बद्दल इन्फॉर्मेशन दी न्हू. सांग ना हलो. तुमचे दाखयता मातशें. हां तुमचे खंयचे दाखयता. आमचे पॅकेज आसा ते स्टार्ट जाता डे पॅकेज 9 ते 5. तुका डे पॅकेज वीथ फूड कशें तुका 800 पर हेड. विदाउट फूड पॅकेज 400 पर हेड. फ्लायट टायमींग 12 to 5 12 to 4 सॉरी. स्विमींग पूल आमचो 9 ते 5 दिसर आसता. रेन्नास 9 ते 5 दिसर आसता. बाकी तुका आमचे एनिमल्स आसा. डायनिंग आसा आनी एडवेंचर जस्ट तुका स्विमींग पूल वॉटर स्लायड क्लब हावस रेन्नास इतलें आसा. कितले आम्ही चलत चलत हिरा फार्मार या.
आयंश कसं चलता पळय. हिरा फार्म फायनली पावली आम्ही हिरा फार्माचेर. ऑलरेडी आम्ही लेट झाल्ली आसा. आमी सकाळी भायर सरलेली पण आता आमकां पावता म्हटल्यार लेट जालो. रॅबीट आसा हांगासर. बरो दिसता न्हू. अशें पळय आमकां ऑस्ट्रीच दाखोवपाक. हाय बरो ऑस्ट्रीच हा. ल्हान ल्हानूय आसा आनी व्हडलो आसा. सुपर्ब न्हू. बरो दिसता. वाव केदो व्हडलो पळय न्हू ऑस्ट्रीच. माय गॉड. यो Ashmi. Hi. Wow, Jonah. Hey. Oy, oy, oy. Mario. Ma. Hoy वाटलं. Ayan, Ashmi. Ja, sag. Hello friends. Hi. Let's swimming pool आम्ही वय गे देवा. आयंश आणि अश्मी धाकटे स्विमिंग पुलान असं आवडल्यात इथं देवला अनंत आंगडा आणि आमचो पप्पा असा आमच्या आंगडा. आयज हांवें खूप एन्जॉय केल्या. फर्स्ट टाइम मज्जा आयली. पप्पा आमचा स्विमर.
दाखय दाखय पप्पा करून हा दाखय पळय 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 हो असो कर मरे हांगा पांय धर आनी दुकर दुकर पळय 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 पांय पळय हय कशें दिसले तुका हिरा फार्मान? हिरा फार्म हे वेगळेच एक्सपिरियन्स हा. तुम्ही येवपाचे फॅमिली घेवन अशें हांव तुमकां सांगता. फॅमिली घेवन खऱ्यांनी तुमी हांगा या. हांगा एक वेगळोच अनुभव तुमकां मेळटलो. हांगा फार्म आसा, मागीर वॉटरफॉल आसा, स्नो वॉटर पार्क आसा, रेन डान्स आसा. मजा येतली तुमकां. तुमी फॅमिली घेवन येवचें हांगा. तुका कशें दिसले हिरा फार्मान? म्हाका बरें दिसलें आतां बाकीच्यांनी पळयतल्यांनी येवपाचें हांगा बेस्ट मजा येयली? मजा येयली. तुका कशें दिसले हिरा फार्मान येवन? बेस्ट बरें दिसलें आवडलें सारकें. स्विमींग पूल मेन स्विमींग पूल बरें हां डान्स रेन डान्स हांगा बसपा खातीर बरें मेळ्ळें वेवस्थीत. सावळेक झाडांनी सावळेक बसून जेवपाक मेळ्ळें आनी मजा केली. भुरग्यांक बी मजा झालें बरें स्विमींग पूल आनी मजा एडवेंचर आनी गाणें आयकली. बर्ड्स बीन आसा. बस आनी कितें कोंबडी बिंबडी सगळी रेन डान्स चालू आहा. चला तर आता आम्ही घरा वचपाक भायर सरता. खूप एन्जॉय केले आयज. म्हजो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो आसतलो. प्लीज लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. आणि प्लीज व्हिडिओ कंटिन्यू पळया स्किप करनासतना. आणि न्यू व्ह्युअर्सांक सांगता की प्लीज म्हजो व्हिडिओ सबस्क्राईब करा आणि कंटिन्यू स्किप करनासतना पळया. आणि नोटिफिकेशन वचून तुमकां सगळे व्हिडिओ पळोवपाक मेळटले. चला तर हांव पेंजीम वचपाक भायर सरता. देव बरें करूं.